dream until I make it real. Good morning, friends. Kaisa hai tum sab ne? Aise aap sab hai? Ciao, pika. Aaj machli ek chalo. Taza ne. Ciao, pika. Se aaj no. Aaye kello. Chila. Ye rava chila. Okay. Ani ciao, pita. Ani magi mai tumka. Okay. इवनिंग टायमानु आमी पराठा केले वेजिटेबल पराठा तेका आमी एक तेका आमका एक अनियन जायो आनी कॅरट कॅप्सिकम आनी वॉटर तेनू ग्रेट केलो आमी बारीक सॅलड कोतायचय तेजन तेजे बेगीन जाता आनी बारीक जाता सो आतां आमकां करूंक जाय न्हू तेजी भाजी करपाक जाय पयलीं सो आम तेल घेल पयलें आनी तितूं पियाव घायला फोण्ण मारला पियाव फोण्ण मारला फोण्ण भाजलो म्हणटकच तितूंत आमी सगळीं ती भाजी घायल्या आनी उदक घायनासतना तें कूक करपाचें मागीर तितूंत हाफ स्पून हळदी पीठ घायला आनी हाफ स्पून तितूंत मिरयां पीठ घायला मीठ घायला हाफ स्पून मिरयां पीठ घायला आनी एक मॅगी घायल्या तुमकां समज मॅगी नाका तुमच्यान घालपाक जायना घालनाकाय मॅगी नाक जाल्या मिक्स केला आनी कवर करून तें कूक केलां तेजेरू तेलानू तें सा सॉफ्ट जायन येता मागीर ती सॅपरेट दवरला आतां आमकां डो जाय न्हू सो आमी एज पीठ घेयलां गोवा पीठ घेयलां तुमकां जाय तितली घेय आमी मातशें सुबेजू लाटलोलें मोडलोलें मागीर तितूंत मीठ घायलां आनी थोडेंशें तेल घायलां चपाती करपाक मोडटाय चय तशें करून मोडपाचें पूण चपाती करपाक आमी पयलीं तेल घायनाय न्हू सो हितूंत तेल घायल्लें चय थोडेंशें तेल घालून उदक घालून तें मागीर मोळ्ळां आतां आमगे जालें तें मोडून मागीर तेजे ते आमी हें केले बॉल्स केले आनी पयलीं तें अशें करून मातशें बारीकशें लाटलां आनी तितूंत मागीर तें फिलींग घायलां तें आम केलो न्हू वेजिटेबलाचें तें घायलां तें मागीर पीठ घायन पीठ अशें करून मारून तें मागीर लाटपाचें मागीर स्लो लाटपाचें कित्याक हें जाता न्हू चय मातशें करून जाता आनी हेल्थी कित्याक आमी गोवा पीठ यूज केलें न्हू चय मागीर तें आमी कायलीचें घालून थोडेंशें तेल नाजाल्यार तुमकां जाय जाल्यार घी घालून तें मागीर चपाती भाजताय तशें करून आमी तें भाजलां आनी हेजेर तुमकां अशें करून कितें जाय अशें जायना बेश्टें खावपाचें डायरेक्ट कितें आनी कितें डीप करून खावपाक जाय अशें म्हूण नाका
see. स्लो वेजे धरून भाजपाचे मातशें दाट आसताय न्हू. चुया चालते मुगेले. आतां आमी चोय सांजची चाव पिताय आनी हाचे पराठा रेडी जाले. एक्चुली म्हगे सासवान पयली सान कोत्ती हें आनी आलू पराठा कोत्ती ती. आयज हे कोरया म्हणलें तुमको समज अशें करून आहा ते भाशी करपाचे. तें कॅबेज आहा न्हू, कॅबेज घालूं जाता. ओके आतां ट्राय करून दाखयता. बोल लागताय ट्राय कराय. ट्राय कराय आनी म्हाका सांगाय केस चलता तुमगेले. ओके मागीर मेळटा. अशें आमी न्हू भायर येयल्लीं, बेश्टी पासूय येयल्लीं आनी बरीं फूल जालें मगे गार्डना. चाप म्हणटाय तांकां आनी इंग्लिशीन तांकां एडेनियम म्हणटाय. ओके आनी हांव तुमकां दाखयता. बरीं दिसताय फुलां हे पाटी. अशें करून सदां न्हू एक एकू जातालें आनी हे पाटी सगळीं एक बारबू फुल्लें आनी डिफरंट डिफरंट ती तेंगे बियर्ड आसता न्हू ती डिफरंट डिफरंट आनी कलरूय डिफरंट आहा. तीं कितें जाता एक कोडेन दवरली न्हू जेन्ना ती फुलताय चोय तेंकां सगळ्यांक एक कोडेन दवरपा जाय तेदो मागीर ती हें जाताय. अशें करून ते हनी बी अशें करून बोसताय न्हू मागीर तेंकां त्यो सांग येताय. तशें करून दवरलें जाल्यार हांवें अशें करून एक पार्ट अशें करून करून हांवें त्यो किल्लांय बी काडलोले. ओके तुमकां दाखयता. ओके थँक्यू फॉर वॉचिंग माय व्हिडियो. सी यू इन द नॅक्स्ट व्लॉग.